आनी जी मिटींग आसली ती ओन्ली ऑन द डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट जे आमचे मुर्मगांवान पेंडींग आसा, जे आमी प्रपोज केल्लेले आनी जे वाटचालीक आसा, सो ते कशे स्पीड अप करपाचे, फास्ट ट्रॅकाचेर कशे घालपाचे, ताज्या लागून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही काल मिटींग आपयली ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट, सगळे डिपार्टमेंटाचे हेड आसलेले काल, मागीर ते टुरिजमाचे जावं, मागीर ते हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जावं, PWDचे जावं, WRDचे जावं, बाकीचे सगळे रिहेबिलिटेशन बोर्डाचे जावं, आर्कोलॉजीचे जावं, सगळे वेरियस डिपार्टमेंट जितले डिपार्टमेंट कन्सर्न आसा ती आसलेले. टोटल ऑफिसर्साचे ऑफिसरूच मोर देन अराउंड 80-70 ऑफिसर्स जे प्रेजेंट आसलेले. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हॅज गिवन देम स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन की बाबा हे प्रोजेक्ट जे मुर्मगांवाचे आसा ते इट शूड बी टेकन अप ऑन प्रायोरिटी आनी फास्ट ट्रॅकाचेर. तेजे लागून डिफरंट इश्यूज जे आसलेले आमचे पेंडींग इश्यू ते सगळे काल डिस्कस जाले. तेजे भितर मेजर जो आमचो एक ड्रीम प्रोजेक्ट आसा तो आमचो 20 बेडेड हॉस्पिटल जे सगळ्यार जावचें म्हणून हांव कंटिन्यूअस फॉलोअप करता. सो ते लँडाक लागून तो इश्यू पेंडींग आसलेलो. सो CMन काल इंस्ट्रक्शन दिल्लेले आसा इट शूड बी टेकन ऑन द फास्ट ट्रॅक एंड विदीन अनदर 3 months तेजे फावंडेशन जावचें म्हणून CMन तांकां सांगलेलें आसा. त्याच प्रमाणे हॉस्पिटलाचे हेजे प्रमाणे आमचो PWD जे उदकाचो इश्यू लोकांक हांगा स्पेशली सड्याचेर खूब जाणांक इफेक्ट जाता, तेजे लागून उदक कमी येता, त्या कारणाक लागून 2 टँक जी आमची ऑलरेडी टेंडर जालेली आसा तेजेर फास्ट ट्रॅकाचेर घालपाक लागून 800 क्युबिक मेट्रीक टनाची एक टँक, अशी 2 टँकी 1600 क्युबिक मेट्रीक टनाची ऑन फास्ट ट्रॅकाचेर घालचे म्हणून विदीन अ मंथ टायम फावंडेशन जावचें म्हणून असो तेंचे कडेन आमी डिस्कस केल्लेले आसा. त्याच प्रमाणे आमचे मुर्मगांव फोर्ट जो आसा तेजो ऑलरेडी आमकां जी वाट आसली ती वाट ऑलरेडी मेळिल्ली आसा, दिल्लेली आसा, MPA कडसून घेतलेली आसा आनी ती रिनोवेशन बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जातले. त्याच प्रमाणे वायस रिगल पॅलस जो आसा तोवूय गव्हर्मेंटाच्या अंडर लिजार घेवपाचो 99 इयर्साचे, हेजेरूय काल डिस्कशन जालें आनी तेवूय म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन जाग्यार पडटले. त्याच प्रमाणे स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्साचे जे आमचे ग्रावंड रोज सर्कल ग्रावंड जो आसा तेज्या लागून थंयसर स्प्रिंकल घालपाचे, फ्लडलायट्स घालपाचे, थंयसर पीच तयार करपाचो क्रिकेटाक लागून हेजेरूय डिस्कशन जालें आनी तेवूय फास्ट ट्रॅकाचेर घालपाक लायलेले आसा. त्या डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी इंस्ट्रक्शन दिल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे रिहेबिलिटेशन बोर्डाचे सगळे जाण आसलेले, थंयसरूय CMन जे डिसिजन घेतलेलें आसा 98 बोर्ड मिटिंगेक, जे बाबा रिहेबिलिटेशन बोर्डाची जी घरां आसा ती तेंच्या नांवार करची म्हणून. सो तेजे लागून ऑलरेडी मिनिट्स जाल्लेले आसा आनी इट इज इन प्रोसेस म्हणून थंयसरले आमचे मेंबर सेक्रेटरी काल सांगलेले आसा. त्याच प्रमाणे एक इश्यू आमचो आसा ती भरत लेनी जी 5 घरां आसा आनी ती MPA ती 3दा जाली डेमोलिशनाक काडलेली आनी 3दा CMच्या इंटरफिरन्साक लागून ती स्टॉप जाल्लेली आसा. तेवूय काल लोक ते येयलेले, तांकां CM कडेन मेळयले आनी त्या प्रमाणे त्या 5 लोकांक एक तर MPA कडसून नाजाल्यार गव्हर्मेंटा कडसून तांकां रिहेबिलिटेट करचें म्हणून हेवूय डिसिजन जाल्लेलें आसा. सो वेरियस डिस्कशन मागीर फिशरमॅनाक लागून एक पार्किंग एरिया जेटी टायप तेजेर लागून थोडो इश्यू उरलेलो आसा, तेवूय काल डिस्कस जाल्लेले आसा. तांकां नेट बायंडींग शेड घालपाची, तांकां रॅम्प दिवपाचो, हेवूय प्रोसेस विदीन अनदर 1 मंथाच्या भितर कंप्लीट कर म्हणून आमी तांकां इंस्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे टुरिजमाच्या अंडर वेरियस प्रोजेक्ट आसा, लायटनींग ऑफ आमचे लक्ष्मी नारायण टेंपल, तशेंच आमकां बायणा बिचाचेर आमकां हे चेंजींग रूम, मागीर बाथरुम्स आनी मागीर टॉयलेट्स हेजे लागूनय इंस्ट्रक्शन केल्लेलें आसा, तांकां दिवपाक लायलेलें आसा. त्याच प्रमाणे विविंग गॅलरीक लागूनय डिस्कशन जाल्लेलें आसा. सो वेरियस आनी ब्युटिफिकेशन ऑफ आमचो बायणा बीच तेजेरूय डिस्कशन जाल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे PWDची जितली कामां पेंडींग आसा इन वेरियस डिपार्टमेंट ते मागीर बिल्डिंग सेक्टरान आसूं, रोड सेक्टरान आसूं, सर्वीस सेक्टरान आसूं, कित्याक सर्विसीची रोड सेक्टर ही खुबशीं कामां आमची पेंडींग आसा, ही सगळी क्लियर करपाक लागून CMन तांकां इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा. तशीच WRDची कामां जी पेंडींग आसा तिवूय तांकां फास्ट ट्रॅकाचेर करपाक लायलेली आसा. स्पेशली आमची रिटर्निंग हॉल्स जी सगळी पेंडींग आसा. अशे खुबशे विशय, हे तुका थोडेशे विशय सांगलेले आसा, बट इट वॉज खरें तुका सांगता इट वॉज द फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड मिटींग जंय इतले सगळे ऑफिसर प्रेजेंट रावले. इतले प्रेजेंट रावन जे CMन तांकां एक इंस्ट्रक्शन दिलें बरे भशेन
कित्याक बाबा हे ऑन प्रायोरिटी फास्ट जावचें म्हणून. तेज्या लागून हांव खरोच आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांच्या तर्फेक हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेंच्या लागून आयज हे आमचे प्रोजेक्ट आसा ते फास्ट ट्रॅकाचेर गेल्लेले आसा. सो तेज्या लागून खरेंच हांव अख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांच्या तर्फे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव धन्यवाद म्हणटा. सर, आनी एक बोवाळ जाल्लो आसा झाडां कर जावपाचे नंबर लायले, ताजेर बी कितें डिस्कशन जाल्लें आसा? पळय, हो प्रोजेक्ट जो आसा तो आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट. आयज जे न्यू क्रूज टर्मिनल येवपाचो आसा आमची गेट नंबर 1 तेजे सायडीक जी, आनी थंयसून जो रोड आमचो सडा पर्यंत हो न्यू हायवे जाल्लो आसा, तो रोड आसा पळय तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो. इट इज नॉट स्टेट गव्हर्मेंट, इट इज सेंट्रल गव्हर्मेंटान जे अंडर प्रपोज केलेलो आसा, कित्याक थंयसर 4 लेन हायवे जावचो. कित्याक आयज जेन्ना क्रूज टर्मिनल इनॉग्रेट जातलो आनी इंटरनॅशनल बोटी थंय येतली, क्रूज येतली आनी बाकीचे डॉमेस्टीक येतले, जाल्यार खंय तरी एक तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो दिवचो. कित्याक तूं जाणा तो नॅरो रोड आसा, खूब लोकांक त्रास जाता थंयसर. सो तेज्या लागून थंयसर जो आसा आनी प्लस जी फॉर्मेलिटी करूंक जाय आसली ती सगळी फॉर्मेलिटी सेंट्रल गव्हर्मेंट गोवा गव्हर्मेंटान केल्लेली आसा. सगळे तांकां परमिशन मेळिल्लें आसा. कटींग ऑफ ट्रीची परमिशन फ्रॉम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, NOC मेळिल्ली आसा. सगळे डिपार्टमेंट आसून तेंचे रेडी आसा. इवन टेंडर जाला, तो रस्तो टेंडर जाल्लो आसा. काल जेन्ना हांवें CM कडेन डिस्कस केलें इन फ्रंट ऑफ द PWD रोडाचेर आनी तेंच्या चिफा कडेन, जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें कितें आमचो टेंडर जाल्लो आसा आनी ऑलरेडी पयशे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून आमकां येयलेले आसा आनी वी हॅव टू स्टार्ट द वर्क. जेन्ना हांवें CMक सांगलें, CM म्हटलें आतां जेन्ना आमचो न्यू रस्तो जाला आनी सगळो ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो न्यू रस्त्यांसून वयतलो, ब्रिजा वयरसून, हांगा फक्त आमकां टुरिजमाक लागून हो रस्तो जावं. सो पयलीं हो ट्रकांक लागून क्रावडेड जातालो. सो आतां म्हाका दिसना हे जी आमकां गरज आसा, कित्याक हे जर रस्तो करपाक गेलो जाल्यार अरावंड 350 झाडां थंयसर कट करची पडटली. सो ही कट जावंक जायना, कित्याक वी हॅव टू प्रोटेक्ट एनवायरमेंट. हो हांवें CMक प्रपोजल घातलो आनी जेन्ना हांवें CM कडेन उलयलें आनी सांगलें जाल्यार CM अंडरस्टूड द रियलिटी ऑफ दॅट आनी CMन तांकां सांगलें द होल्डार दवर आपूण 21 जेन्ना ब्रीज इनॉग्रेशनाक येतलो तेन्ना आपूण लोकल आमदाराक घेवन थंय वचून पयलीं बेगिना येवन थंय वचून आपूण इन्स्पेक्शन करतलो, बाबा कशें कितें करपाक मेळटलें तें. सो हे लेवलाचेर एक काम केन्ना स्टार्ट जावपाचें आसलेलें, बट हे खंय तरी ते आमी स्टॉप करून दवरलेलें आसा, आडोवन दवरलेलें आसा इन द इंट्रस्ट. बट दुसऱ्या सायडीकसून जेन्ना टुरिजमाचें आमी उलयता, जेन्ना येदो व्हडलो आमचो इंटरनॅशनल लेवलाचेर जेन्ना क्रूज टर्मिनल येता जाल्यार हो रस्तोय तितलोच इम्पॉर्टंट आसा आमकां. सो तेजेर खंय तरी वे आउट काडपाक लागून इट इज डिसिजन CM घेतलो, कित्याक इट इज अ सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट जो MPN घातलेलो आसलेलो आनी फंड जे येयल्ले आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाकडे आमकां येयलेले आसा. बट खंय तरी CM इज व्हेरी कायंड, कित्याक मुर्मुगांवच्या लोकांचे तो इश्यूज अंडरस्टँड जावन सद्या ताणें होल्डार दवरलेलो आसा. आपूण स्वता येवन इन्स्पेक्शन करता म्हणून म्हाका सांगलेलें आसा.